नमस्कार वीक्षकांक, तुम्ही पळवून असा दैजी वर्ल्ड 24/7. हांव वॉल्टर नंदलिके. आज एक विशेष कार्यक्रमांत आम्ही हांगासर आसा आमच्या स्टुडिओक. मंगळुरू दियेजीसीक नवेस नियोजित जाल्ले बिस्प मनसिंजोर बाप पीटर पावल सल्दाना आमच्या संगत आसात. मनसिंजोर बापान तुमकां कार्यक्रमाक स्वागत. देव बरें करूं. तुमचे कडेन सवाला विचारच्या की पयले तुम्ही आमच्या तो दियेजीसींत वाडोवन व्हड जाल्ले, कितें फिरगजीचें तुमचें बाळपण कशें आशिल्लें आनी तुमकां ह्या जागी सेवा करूंक कशी ओड आयली आनी कोण तुमकां प्रेरण? बरें सवाल. हांव किरांतलो, एका काजूगुरी म्हणून आमच्या हळ्ळेचें नांव आनी सगळो ग्रामाचें नांव आसा आयकोळ म्हणून, आयकाळा ग्राम. थंयसर म्हजो बाब लाजरस सल्दाना आनी एलिझा मेनेजस हांच्या पैकी णव भुरग्यां पैकी हांव सवतो. म्हाका पांच जाण भाव आमी आनी सोगी जाणी भयणी आसात णव जाणां, तातूंत हांव सवतो. पूण बाळपण आतां हांव न्हू कितेंगी आमगेर घरा खेदाळे सकाळीचें मागणें आसतालें. म्हजी मांय म्हाका उठयताली मागण्याक, पावलो उट रे, पावलो उट रे, मागण्या उट रे म्हणून अशें सकाळींचें आमी मागणी म्हणटाले हांव. तशें दीस वेता वेताना पयल्या कुंभारची दोतनेक म्हजी भयण म्हाका आपोवन व्हरताली आनी कितेंगी ह्या कातारान धार्मीक संगत म्हाका आकर्शीत जाली. आनी हांव वाडोवन येता आसतना हो कांय मुखार पाद्री जाता कोण ना, हो कांय पाद्री जाता कोण ना म्हणटाले. आनी ह्या मोरयेच्या फेस्ता वेळार, मोती सायबिणीच्या फेस्ता वेळार आमगेर तावन घरा फुलां व्हरूंक कोणी नातल्लीं, सांगात दिवंक नातल्लीं. तशें जाल्ल्यान हांव एका शेजारच्या आमच्या सयऱ्यांच्या घरा रावून तांच्या सांगाता फुलां व्हरतलो. तशें ल्हान तावनूच दैवीक संगतीत एका तरेचें भितर तावन तूं आकर्शण. आनी हे थोडे फावटी हांव इल्लोसो व्हड जाता आसतना म्हजे दिसता की मिसाक वचून फाटी येतलो. राणांतल्यान वचचें आसलें, सुमार 3 किलोमिटर वाट आसली, तरी पूण म्हजे दिसता की वचून मिसाक वचून फाटी येवचें आसलें भुरग्यांपणार. आमगेर सदांय सकाळीं सांजेचें मागणें कंपलसरी. सकाळीची मागणी हांव ल्हान आसतना, मागीर हांव व्हड जाल्या उपरांत सांजेचें मागणें आमी कळूंक ना. सद्याळाय ते आमोरी, तेर्स आनी कंतीग आमी म्हणची आसली. हरियेका त्या त्या खाळाक, करेजमाक जावं, आदवेंताक जावं, आमी हेर कंतीक आसली लांब बसून बाबान कंतीक सुरू करची आनी आमी सकडांनी ते सांगाता म्हणची. मागीर तिकेचे व्हड जाल्या उपरांत हांवें वांजेल वासूंक सुरू केलो. सदांनीच तेर्स जाल्या उपरांत वांजेल वाचचो आनी थोडे फावटी इल्लो लांब वाचचो आनी दीस वेता वेताना सांब पावलूचीं पत्रां म्हाका भोव आकर्शीत जातालीं. अशें भुरग्यांपणांत हांव न्हू ह्या पवित्र पुस्तकाचो मोग मोरये थंय देवासांव आमची किऱ्यांतली इगर्ज मोरये मायेक भेटोवन दिल्या आनी तशें जाल्ल्यान मोरये माये थंय मोग आनी तशेंच किरांत एकलो पाद्रा बसलो हांव भुरगो आसतना. आनी बाळपणांत हांव न्हू ताका सुमार वर्सां हांवें पळयल्लें, फादर अबुंदियस डिसोजा. तो एक म्हाका मेल फांगत म्हणी येत. ताका पळयता आसतना ताचे बरी जाय जाय, एकदम सादो नितळ मनाचो प्रामाणीक मनीस केदाळें आमकां भुरग्यांक ताच्या रुमाक स्विकार करतलो, आमच्या सांगाता उलयतलो, एक खाय म्हणी पोद म्हूण म्हणटलो, मागीर हर एक पोटी एक चॉकलेट घी, एक पेपर मिठाय घी दिवन आमकां धाडटलो भुरग्यांक. अशें तो मोग मायपास दाखयल्लो त्या याजाकान आमच्या फिरगज विगारान अबुंद्यासान, तो हांवें पयल्या क्लासींत हांव पळयला. हांव सेमिनरी जॉयन जाता पर्यंत ताका हांवें पळयलां. तशें जाल्ल्यान निमाणें हांवें ताचे कडेच हांव सेमिनरीक भरती जाता म्हूण सांगिल्ल्या वेळार ताणें म्हाका मागीर काजी उतर पाद्रापा कडेन वचून मेळ आनी तूं ताचे कडेन उलय, तो तुका मार्गदर्शन दितलो म्हूण सांगलें. भुरगेपणाचे दीस आमचे दिसपट त्या कामाचे दीस आमी आमकां त्या वेळार घरांत कसर आमी करतले. हांव वाल आसली आनी वालीक उदक ओडचें, लाटीचें उदक ओडचें वा उदक शिमचें, उदक काडचें, मागीर लाटीचें उदक पंप ते दाळ नातल्लें, सारें व्होवचें, हे इतर पुराय कामां वालीचें काम, मस्त काम आसा तें हांव म्हज्या बाबा सांगात करतलो. आनी तरणाटे ह्या हायस्कुलांत सादारण पावता आसतना 1970 आनी 1990 आमी इंदापेटाचें काम सुरू केलें, हे कुटुंबाची व्याप्त जावन. आनी ते म्हज्या बापाय सांगाता, आवय सांगाता, कुटुंबाच्या सांद्या सांगाता मेळोन आमी तें काम निरंतरी करतले हांव.
प्रत्येक जाऊन गिमांत डिसेंबर आता न्हू पावस पडटा पर्यंत हें काम करतालें हांव. आनी आमचें घर इंदापिटाक बारीस नावडीक जाल्लें. आयकोळ लाद्रामाचें इंदापीट म्हळ्यार तें नितळ म्हणलें ताका दुसरें नांव नातलें. तशें जाल्ल्यान लोक खंय खंय तावन आमगेर तावन इंदापीट व्हरूंक येतालो. आनी बाबांनी म्हणचालें कांयच कसरो पडनाशें जागृत करा, कांयच मेळें पडनाशें पळय जय. आनी देखून आमी ताका जोकासाण करतले हांव. आनी कसलेंच बरशी नातल्या बरी ताका पडनातल्या बरी पळयतले हांव. कित्याक म्हळ्यार आमकां मतींत आसलें आमी केल्ल्या इंदापिटा मारिफात मस्त जाणांक बरें जाता, भलायकी लाबता. आनी देखून तांकां आमचेर विश्वास येता आनी तो विश्वास आमी मोडूंक नजो. देखून तसलें एक प्रामाणीकपणान काम केल्लें. आनी म्हजी मांय कोणायची वस्त घरा हाडूंक सोडिनातली. आमी कांय सोर नाटचें भुरग्यांपणार तें हाडलें जाल्यार ती पाटी व्हरून दी जय म्हणून सांगताली. एक पटी हांवें एक बोंडो खंय एक पडुल्लो आमच्या हितलांत दुसऱ्याच्या माडाचो घरा हाडुल्लो. देखून खंयच्या माडाचो हाडलो एक म्हणून जाल्यार तो एका आमच्या शेजारच्या ज्या माडाचो तो तांगेर व्हरून तांकां दी म्हणून तो मागीर घरा व्हरून पळयता आनी तांगेर व्हरून दिलो हांवें. मागीर पाड जाल्लो तो म्हूण सांगलें. तरी पूण तशें एक म्हजी आवय पळय सत्ती आनी प्रामाणीकतनान काम करची, देव भिरांतीन चलची, मागण्याची मनशां तांचे तावन प्रेरण. तशेंच ह्या अबुंदियास विगार बापांचें प्रेरण म्हणयेत. ह्या कामा मदें तें एक प्रेरण. उपरांत एक प्रेरण म्हणयेत म्हजो सांगाती इश्ट फादर एन्ड्रू लियो डिसोजा. पी यू सी करता आसतना ताची म्हाका वळख जाली आनी आमी सांगाता हार्मोनियम शिकोंक इगर्जे कडेन वयतालें हांव. पी यू सी जाता आसतना तूं कितें करताय म्हूण हांवें ताच्या कडेन विचारल्या वेळार तो म्हणालो हांव मंगळूर दी एस एसीक पाद्र्याब जावंक हांवें म्हजें नांव येदोळसो दिलां. देखून हांवें येवं येत गे म्हूण विचारलें. खंडीत जावन येवं येत तुवें विगारा कडेन उलयल्यार तुवें मुखार कितें करूंक आसा तो तुमकां सांगतलो म्हणून अशें हांवें सेमिनारीक भरती जावंक. तुमकां वॉर्ड मेळिल्ले उपरांत तुमी तुमची सेवा मंगळूर दी एस एसीन दिल्या, सेमिनारीन दिल्या, ताजे उपरांत रोमांत तुमी जायते शिकल्यात आनी थंयसर सेवा दिवनूच आसल्या, चडावत थंयसर आसल्यात. आनी ह्या संदर्भात केदला म्हणी तुमकां बघुल्लें आसा की तुमी एक दीस बिस्पू जातलेत आनी तेय मंगळूर दी एस एसीचे. म्हजे थोडे पोटी वळखीचे याजाक तूं मुखार बिस्पू जाताय अशें म्हण म्हणलें थोडे आसात म्हजो चुवीगारान या इतर जाणांनी म्हणलें आसा. एक फावटी म्हज्या एका विगारांत म्हणलें आसा यू आर ए सन ऑफ प्रेडिलेक्शन म्हणून विक्टर साल्डाना बापांनी. तशेंच फादर विन्सेंट मार्टीस हाणें डायरेक्ट म्हाका सांगूं ना जाल्यारय दुसऱ्या मारिफात तो मुखार एक दीस बिस्पू जातलो अशें म्हणून म्हणलें आसा. मागीर फादर आनी एका याजाकान म्हाका म्हणलें आसा तो आतां ना सरला ताणें अशें म्हणलें आसा. खालेंगी कितेंगी म्हजें थंय तांकां दिसतालें आसतालें असले लक्षणां. देखून ह्या एका संगते विशीं तवळ तवळ म्हजे कडेन उल्लेख केल्ले आसात. मागीर म्हणटालो म्हजो पोदोर न्हू हांव सेमिनारीक भरती जाल्या उपरांत सुमार एक दोन वर्सां उपरांत म्हजो पोदोर न्हू म्हजो बापल्यो तो गांवाक आयिल्लो बॉम्बे तावन. तो एक दीस म्हज्या सर्चीन बसून म्हणालो पावलो बिस्पू रायमंड मलान एक पावटी म्हणलें आसा तो आमगेर आयिल्ल्या वेळार ह्या गरसो एकलो म्हज्या जाग्यार बसतलो म्हणून. देखून हांव चिंता हो एक प्रवाद आमचें घर उगडापण जाल्ल्या वेळार इनॉग्रेशन जाल्ल्या वेळार 1963 1960 आनी 1920 इगर्जेची आमच्या गांठ बांदच्या त्या संदर्भार बिस्पू रायमान दोमेल आमगेर आयिल्ल्या वेळार ताणें हें उतर म्हणलें म्हणून म्हज्या पोदोरनीन आनी बापल्यान एकल्यानच ताणें म्हणलें आसा. तशें तरी पूण तो हांवच गी या इतर ह्या आमच्या कुटुंबांतलो कोणीय एकलो जावंक साद आसा ह्या घरचो एकलो म्हणल्या तशें हांवच जाय जाय म्हणून ना. देखून हांव तें कांय व्हडलें तितलें गमनाक दवरुना. पूण म्हज्या उपरांत जावं येदोळ पर्यंत म्हज्या कुटुंबांतले या म्हज्या संबंदका पयलें कोणीय पाद्र्याप जावंक वसोंक नात. तशें पूण आतां ह्या पोरच्या तुमकां बिस्पू नियोजीत जावन तुमकां खबर मेळिल्लीच तुमकां कितें भोगिल्लें आसा तेंय तुमच्याच दी एस एसींत व्हडली दी एस एस आनी जायती रेस्पोन्सिबिलिटीज आसात, जायती जबाबदारी आसात. कशें आसलें तुमचें रियेक्शन त्या घडये? पयल्या सुवातेर ती एक घडी सांगता हांव 27 जूनाची ताच्या आदले दिसा 26 तारखेर कार्डिनल फेर्नांदो फिलोनी आमच्या
प्रोपागंदा फी देसो प्रिफेक्ट ताच्या सेक्रेटरीन म्हाका फोन करना पयलें. हांव युनिवर्सिटीन आसलो. कार्डिनल तुमकां मेळोवंक कशें येता, फाल्यांच्या दिसा येवंक जायत की म्हणून. देखून हांव जायत म्हणून ओपलो आनी 9:30 वरांचें म्हाका एपॉयंटमेंट दिल्लें. मागीर तो म्हाका मेळिल्ल्या वेळार ताणें म्हजे कडेन आमच्या DSCC विशयांत इल्लीशी सविस्तार परिचय सांगली, DSCC वळख सांगली, कितले याजक आसात, कितल्यो धर्मीक भयणी आसात, कितलो लोक आसा, क्रिस्तांव लोक आसा, आनी इतर लोक आसा, संघ संस्था कितले आसात, एक जेराल तरान संक्षिप्त तरान ह्या DSCC परिस्थिती ताणें आमकां कळयली. आनी तशेंच इतर धर्माचे कितले कशे आसात, कसलो संबंद आसा गी म्हूण मोटव्यान म्हाका ताणें विवर दिलो. तदळ हांवें ताका सांगलें ती म्हजीच DSCC ह्या DSCC सोदता हांव म्हणल्या उपरांत ताणें मागीर तसो विवर दिवचो रावयलो. आनी विचारलें कसले एका DSCC आतां आसचो बिस्प मोन्सिन्योर अलोयशियस पावल डिसोजा, ताणें मस्तो काम केलां, मस्तो वावर केला फाटल्या 22 वर्सांनी. आनी तें काम केल्लें आनी ह्या DSCC ताणें केल्ल्या उपरांत प्रगती केल्ली आसा इतली. आनी येद्यो संस्थे ताणें बांदून हाडल्यात. तशें आसतना असले एका DSCC एका पाद्र्यापाक आतां विसय, कित्याक म्हळ्यार ताची तो रिटायर जाला आनी आतां एडमिनिस्ट्रेटर जावन आसा. देखून आनी तशेंच शिकपी लोक आसा, मस्तो शिकोण उंचल्या शिक्षणाचे संस्था आसात. देखून आमच्या फाप साहेबान एका प्रोफेसराक धाडचें म्हणून निर्धार केला. देखून तो प्रोफेसर तूं म्हणून फाप साहेबान चिंतला आनी तुका विंचला, तूं तयार आसाय गी म्हणून विचारलें म्हाका. तेदळ म्हाका उडास आयलो. म्हज्या बापल्यान पदोरणीन सांगिल्लो देवान एका गोळी बापा मारिफात आमच्या DSCC गोळी बापा मारिफात सांगिल्लें सिद्धी जालें म्हणून. तें पूण हांवें ताका सांगूंक ना त्या वेळार, तरी पूण म्हज्या मनांत हांव सांगून आसलो हें देवाचें येवजन. आनी देव म्हज्या संगाता म्हजे थंय हांव जल्मोवच्या पयलें तावनूच म्हजे विशयान चिंता आनी काम करता जाल्यार हांवें कितें करचें. ताणें म्हळें ना म्हणून गी, ना म्हणचें गी. तो म्हणालो तुवें जर तर सही गली जाल्यार तुवें हें काम सोडिचें पडटलें. आनी तशें मात्र न्ही, आमकां युनिवर्सिटींत एक इतलो बळादीक हात आसलो तो आमी फुगडाय जाय पडटलो. तरी पूण देवाच्या कामाक बऱ्या कामाक तर देव तर तुका विंचता, तुवें तूं खाणगेशी जाल्यार देवाच्या योजना प्रमाणे अशें म्हणून ताणें म्हाका सांगिल्ल्यांत म्हाका एका तरासो संतोश जालो. हांव देवाच्या कुशेक केदीस वांकडो वेसो ना. पयलें तावन जाल्यार विदेही जावचें बाबय बापायक ह्या वडिलांक सांगनासतना वचनांतलें अशें हें म्हजें जिवन म्हणयेत. देखून ह्या हंतरी हांवें ताका जाप दिली, जर तर भगवान बाप म्हाका विंचता आनी तुमी म्हजे वडील युनिवर्सिटीचो वडील तो तशेंच काँग्रेगेशनाचो वडील तुमी म्हाका सांगतात जाल्यार हांव कुशेन त्याग करूंक तयार आसा देवाच्या पुर्जे खातीर आनी देवाच्या राजा खातीर. म्हजें काम आनी कितेंय म्हाका मेळचें आसलें हांव तें त्याग करूंक तयार आसा म्हणून हांवें ताका सांगलें. मुखलें सवाल आसा, आमी आतां कितें म्हणटात टॅक्नोलॉजिकली मस्तो एडवान्स आसा, बारी फास्ट आसा, संवसारी मस्त फास्ट आसा. आनी तुमी मंगलोर DSCC तरणाटे एक बिस्प जावन साहेब जावन नेमक जाल्यात. पूण खंय पळोवंक गेल्यार मंगलोर DSCC दी सोशल मिडिया जावं दी ह्या टॅक्नोलॉजीचें जें यूज करचें कितें आसा तातूंत तितली प्रगती दिसोवं ना म्हणल्यार बरी आमकां भोगता. आमच्या लागीं संदेश इन्स्टिट्युशन आसा, कॅनरा कम्युनिकेशन आसा आनी जायते तरणाटे याजक आसात. आतां पळोवंक गेल्यार आमचे पाप साहेब संवसारांत हायस्ट लोकांनी फॉलो करचे एक पर्सनालिटी ते जावन आसा. ट्विटरान तांकां 4.5 करोडाचें की चड फॉलोवर्स आसात, आमी तांकां फॉलो करता. तुमी असलें एक योजन आमच्या लायका लागीं थंय विदेशांत आसच्या भायर आसच्या मंगलोर DSCC भायर आसच्या लायका लागीं एक डायरेक्ट कम्युनिकेशन करचें आनी हेरा लागीं कम्युनिकेशन करचें तसलें एक मॅट तुमचे तान आशेवयेत गी आमी. आयच्या काळार कम्युनिकेशन भोव गरजेचें आनी संबंद नासतना कम्युनिकेशन नासतना मनशां कडेन संवाद करूंक कश्ट. म्हजी डॉक्टरल थिसिसूच रेवलेशन एज सेल्फ कम्युनिकेशन ऑफ गॉड, देवानंत मनशा कडेन कम्युनिकेशन करचें. देवानंच कम्युनिकेशन करचें म्हळ्यार आपणाक दान दिवचें, खाली शब्दांनी मात्र न्ही
या उतरांनी न्ही बगर कम्युनिकेशन इज फॉर कम्युनियन देखून केदळ आमी कम्युनिकेशन करता तें केवल इन्फॉर्मेशना खातीर न्ही तें जाणवाय जायचे जाल्यार नॉलेज जायचे आनी ताच्या उपरांत विजडम जायचे जाणवाय जायचे जाल्यार मनशान कम्युनिकेशन करतना ताच्या सांगात आपणाक सदान करी जाय आनी ताका नीज जावन कम्युनिकेशन म्हणटात देखून कम्युनिकेशन केवल बायल्या भार खाली खबरो दिवचे तें इन्फॉर्मेशन पूण पाप साहेब देखून पाप साहेबाचे ट्वीट आनी पळयशात जाल्यार ते दैवीक संगतींक आनी मनशाच्या आध्यात्मीक जिवनाक मनशाच्या संबंधाक आनी तशेंच लोकां मदें एकवट हाडच्याक सर्वां मदें समतोलन चिंताप हाडच्याक असले तसले ताचे ट्विट्स आसात आनी ताचे डिस्कोर्सस ताचे संदेश ताचे शर्माव वा इतर ताचे दस्तावेजां एनसिक्लिकल्स अपोस्टॉलीक एग्जोटेशन्स अपोस्टॉलीक पोस्ट सिनरल अपोस्टॉलीक एग्जोटेशन्स म्हणटात विंगड तराचे हे दस्तावेज पाप साहेबांनी येदोळस हाडल्यात ह्या सर्वांत तो कम्युनिकेशनांत मस्त मुखार आसा आनी तो मनीसूच ताजो जिवूत कम्युनिकेट करता पळयताना तो उलयता आसतना आनी धाराळ रितीन तो आपणाकच दिता आमी दिसता आमकां तो कसो आपणाक दिता दुबळ्यांक पिडेस्तांक पोटलून धरन आरावन धरन तो कम्युनिकेशन करता देखून केवळ उतरांनी न्ही ताच्या बदला तसो जिवूच त्या सगळ्या संबंधांत तो घालता हांव तसो व्हडलो अभिमानी आनी ताच्या सांगात लक्षिल्यान वावर करचो सिनोद सभेंत हांवें असलो वावर केला पूण ताका असल्या कम्युनिकेशनाक सगळी मस्त कम्युनिकेशन्स यंत्र आसा एक पोंतिफिकल कौन्सील फॉर सोशल कम्युनिकेशन आसा आनी सोफिस्टिकेटेड आसा सगळी मॅशिनरी आसा वॅटिकन रेडियो आसा वॅटिकन न्यूज आसा वॅटिकन टी व्ही आसा आनी तशेंच राय इटलीची टी व्ही तातूंत तांचें कॉलॅबरेशन आसा तशें जाल्ल्यान साबार जण ह्या वक्तीन काम करतात एका दिसाच्या हांतार तितले जण टॅक्निकली काम करूंक भोवशा कश्ट युनिवर्सल पवीत सभेचो म्हणजे सार्वत्रीक पवीत सभेचो तो वडील जाल्ल्यान सगळ्या पवीत सभेक उपकारा पडचें तो काम करता जाल्ल्यान सगळ्यांक पावो जाय देखून हें कम्युनिकेशन तो करता आनी त्या पासून मस्त दुडूय पवीत सभा करशिता आनी तें गरजेचें पूण दिसाच्या हांतार हांव पळोवंक जाल्यार आमच्या भारताच्या दिसेजी तावन आमकां एकलो मनीस ह्या कम्युनिकेशनाक वावर करना आसा आतां सेक्रेटरी जनरल CBCIचो सगळ्या बिस्पांच्या परतेन एकलो बिस्चोप थियोडोर मस्कारेन आसा कालेय आसल्यार तो कम्युनिकेट करता आनी तशें हो संबंद दिवंक आनी पवीत सभेची चिंता सांगता देखून वैयक्तीक तरान हांव फोन वापरतां खंडीत आनी मोबायल वापरता वॉट्सएप वापरता ट्वीट हांवें एकाउंट दवरून उक्ते करूं ना पूण उरुल्ले फोना करचे तसले संगती आसात देखून आतां कोणेंय ह्या दिसांनी म्हाका सोदलें जाल्यार हांव तांकां मेळ्ळां म्हाका थोडे फुडें मिस कॉल पडले जाल्यार हांवें तांकां पाटी कॉल केला देखून ट्वीट वा असले सोशल मिडिया हांवें डायरेक्ट दुसरे वापरून तरी कम्युनिकेशनाच्यो उरल्यो मिडिया वापरल्यात आनी हांव बरोवनच्यान ती पयलें तावन हांव बरयतलो राखण्याक आमचे मायक युवकाक आंजाक बरयतलो आतां फाटल्या दिसांनी खंडीत म्हाका जावना तरी पूण इंटरनॅशनल थोड्या जर्नलांक हांवें बरयल्लें आसा आर्टिकलां बरयल्लीं आसा सेमिनारीतान पब्लीश जावनच्या ज्योस किरणाक आर्टिकलां बरयल्लीं आसात प्रिंट मिडियांत हांवें इल्लेशें म्हजी कुमोक दिल्या देखून कम्युनिकेशनांत आसा हांव तर मुखल्या दिसांनी उरल्यांकी प्रेरण करूंक आनी हांव तुमकां अभिमान पळयतां देखून हांवें म्हळ्ळें उडलोच तुमचो अभिमानी हांव आमच्या एका मंगळुरी युवकान असलें एक आराम केल्लें आनी सगळ्या संवसारार आमकां कवरेज दिता आसतना हांव मस्तो अभिमान भोगतां आनी तुमकांय शाबासकी पटयता आनी सबारांनी असलें प्रेरण घेवन आमच्या समाजा विशयान प्रत्येक जावन क्रिस्तांव समाजा विशयांत आसलें बरेंपण उखलून धरी जाय इंग्लिशांत एक सांगणी आसा वा म्हण दिता तशें गूड इज डिफ्युजीव सेल्फ डिफ्युजीव म्हणून गुडनेस इज सेल्फ डिफ्युजीव म्हळ्यार एक परफ्युमाची बॉटली उक्ती करशी जाल्यार आपापिनस तो परफ्यूम स्प्रेड जाता सगळ्यांत पासारता ताका कांय तुमी कांय जबरदस्त करी जाय म्हणून ना तशेंच खंयसर बरेंपण आसा की तें आपापिनस विस्तारता आनी तें
खंयचोय धर्माचो मनीस जावं दी तें खाण घेतालें बरेपणांक आसा रास म्हण तें वळखून घेता आनी पवित्र सभा म्हणटा बरेपण आनी सत खंयसर आसा गे तें पवित्र सभा ताका मानून घेता आनी वळखून घेता म्हणून देखून कम्युनिकेशनाचो प्रमुख उद्देश असो जाय जाय की खंयसर बरेपण आसा तें उखलून दिसय दाखोवन दिसय आनी पवित्र सभेन केल्लें बरेपण तवळ ताका खबरेचे दिसय आनी देखून मुखल्या दिसांनी म्हज्या पाटतीन हांव खंडीत जावन ताका प्रेरण दितलो खंयच्या हंतार कशें आमी तें मांडून हाडिजय विचार विनिमय करियेत आनी दिसीचे हंतार आमकां पी आर ओ आसा फादर विजय आसा ताच्या मारिफात खंडीत जावन बिसायबाचें योजना जावं दी बिसायबाचें चिंताप जावं दी खंडीत जावन लोकांक मेळटलें आनी कम्युनिकेशन मिडियाच्यांनी ताका कॉन्टेक्ट करनी विशय समजून घेवंक साद आसा ओके आनी एक हांगासर एक कन्सर्न आसा मंगळुरू दिसीचें स्पेशली आमचे यूथ भायल्यान आमकां व्हडलें कळ्ळां ना जाल्यार आज काल मुस्तू तरणाटे इगर्जी तावन पयस वचून आसात भोशा मागण्या तावन पयस वचून आसात आनी एक कन्सर्न आसा आमचें जे काजारी जोड्यांचें विच्छेदन आनी मंगळूर दियेसीस व्हडली दियेसीस जाल्ल्यान ताजे संख्ये व्हड आमकां दिसोंक पुरो पूण हें एक रियल कन्सर्न म्हणून आमकां भोगता ह्या विशयांत तुमच्या गांवांत कधी आयलां गी या असल्या संदर्भार तुमी कसले मेट काडूंक शकतात युवका खातीर हांव सेमिनारींत शिकोवन आसतना दाराळ पोवटी मस्तू पोवटी हांवें हेर तरणाट्यां संगाता घेवन फिरगजा फिरगजां गेल्ले आसा आध्यात्मीक अवलोकन म्हणून एक अर्द्या दिसाचें हांवें प्रोग्राम मांडून हाडचें आसलें आमच्या गांवचे थोडे तरणाटे देवाच्या उतरा विशांत प्रेरीत जाल्ले वा कॅरिजमॅटीक मागण्यांत आसले असल्यांक घेवन अर्द्या दिसाचें मागण्याची विधी चलोवची आनी तांकां देवाच्या उतरा विशान सांगचें आनी कुमसार जावं प्रेरण दिवचें मिसान भाग घेवंक प्रेरण दिवचें अशें मुस्तू फिरगजांनी हांवें केल्लें आसा हांवें मात एकलो न्ही हांवें जें टीम आसलें आध्यात्मीक अवलोकन म्हणून आनी तवळ तवळ युवकांक आमी सोदून येतालें तशेंच थोडे पोटी कॅम्पां करूंक तरणाट्यांक म्हाका आपयताले आनी असो प्रमुख उद्देश युवकांक आमी प्रेरण दिजे तांकां सांगात दिसय तांच्या सांगात आमी आसा हांव म्हणलें जायचय आनी तांच्या मुखल्या जिविताक मार्गदर्शनी मेळोवंक जाय प्रत्येक जावन ताणें बरें शिकप शिकजय ताणें शिकप शिकल्या पावना तांकां हें काम मेळचें बरी पळयजय देखून खंयच्याय युवकांक असल्या कामाक ह्या मुखल्या जिविताक फाटिंबो दिवंक खंडी जावन म्हाका विशेश आसक्त आसा फिरगजां फिरगजांनी असल्या युवकांक चड मेळोवन तांच्या सांगाता रावून तांचे समस्ये आनी तांच्या जिविता विशयांत समजोवन कांयपणी करी जाय म्हणून म्हज्या मतींत आसा आनी खंडीत ह्या दिशेन आमचे विगार काजीतोर पाद्र्याप धाकटे पाद्र्याप आनी लायक लोक आमकां खंडीत सहकार दितलो आमच्या युवकांक मुखार वरिजय आनी तांकां आमी तरबेती करिजय प्रेरण दिजय धैर दिजय ही म्हजी आशा आसा तशेंच लग्न विच्छेदन काजाराच्या शिबिरांक तयाराय करच्या काजारांक तयाराय करच्या हांवें मस्तू वर्सां काम केलां कुटुंबां हिता केंद्रा पाटतेन प्रत्येक जावन गर्भपाता विशयांत भाशण दिवंक रिस्पेक्ट फॉर लायफ ह्या विशयांत मस्तू वर्सां हांवें भाशणां दिल्यांत काजार जातल्यांक तशेंच मॅन एन्ड विमेन कॉम्प्लिमेंटेरिटी ऑफ सेक्सस कॉम्प्लिमेंटेरिटी एन्ड कंपेटिबिलिटी ह्या विशयांतय हांवें सायकॉलॉजिकल वा मानसीक संगती विशयांत दादल्या स्त्रियां मदले तसले इंटरनेटांक हांवें तांचे विशयांत विवरशिल्लें आसा पूण फुडल्या दिसांनी आमच्या युवक युवतींनी काजार जाता आसतना ह्या विशयांत इल्लेशें समजय आपूण एक दादलो एक स्त्री कसल्या मानसीक प्रवृत्तीचे आसात आनी आमकां थाळ पडटा गी हें इल्लें आनीकय चड गुण्यान पळयचें पडटा कित्याक काजाराच्या त्या सुरविल्ल्या दिसांनी काजार जावनच्या पयलें मोगार पडलेल्या दिसांनी नेगेटीव सायड दिसना दिसची काली एक कूस मात्र नेगेटीव सायड आमचो मेंदू बंद पडटा पूण मागीर काजार जाल्या उपरांत जागे जाता तो लव इज ब्लायंड म्हणटा तो पयलें मागीर नीज लव इज सीइंग एवरीथींग ते दळा जर तर मनीस सकट पळोवंक शकताना उणेपणू आसलेय तेंय हांव खाण घेता म्हणत जाल्यार हांव काजार जाताना ह्या स्त्रिये कडेन ह्या दादल्या कडेन काजार जाता ताच्या बऱ्यापणा कडेन मात न्ही ताच्या उणेपणा कडेनय काजार जाता म्हूण खाण गेल्यार काजारां तुटची उणें जातीत पूण चडावत कितें जाता गी म्हळ्यार स्वार्थ आसता मनशा थंय वा थोडे पटी थोड्यो वसून ती लिपोवन दवरल्ल्यो आसतात आनी त्यो सांगल्यार काजार जायना कोण ना म्हणली भिरांत आसता भविश्य पाड जाता म्हणून तशें जाल्ल्यान अशें विंगड विंगड कारणां खातीर काजारां तुटतात आनी तें आडावंक चड आनी चड जाणवाय गरजेची मानसीक तशेंच प्रामाणीक तरान मुखार घेवच्या त्या सांगात्याक
प्रामाणीक तरान काळजांत आपूण कशें आसा कशें चिंता तें सांगचें. पूण मनीस सकट सांगना, हर एका मनशाची डिफेन्स मॅकॅनिजम आसता की तितलें लिपोवंक जाता तें आमी लिपयता. आमकां नेगेटीव वो आमचें उणेंपण सांगून आमकां लज दिसता, देखून आमी सांगूंक वचना सगळ्यांक. तरी पूण हें एक रिस्केचें, काजार जावचें एक रिस्केचें, वो मस्त विश्वास जाय. आनी तो विश्वास थोडे पटी भंगता आसतना वा काजार बऱ्या तरान चलनासतना तुटाफूट येता. देखून ह्या फाटल्या सिनोद सभेंत हांवें पात्र घेतिल्लो कुटुंबा विशांत. आनी थंयसर ताणें सांगलें आसा हंता हंतांनी काजारा विशांत ह्या कुटुंबाच्या जिणये विशांत ट्रेनींग दवरिचें म्हणून. आनी तें हंता हांवें आतां सोदून काडूंक आसात. एडॉलसंट वा प्राथमीक इस्कॉला वेळार, तरुणपणा वेळार, अर्ली एडल्टहूड आनी एडल्टहूड अशें विंगड विंगड फेज सोदून काडन, तशें आमी कशें आमचे दीस जे हंतार ताका तयारी करी जाय आमच्या तरणाट्यांक म्हणलें हांवें चिंतूंक आसा. कित्याक म्हळ्यार आमच्या अमोरीस लेतीत्स्यांत तें बरोवन गालां पाप सायबान, तें आमी आतां कार्यगत करूंक आसा. ताका आमी कुटुंबा हिता सांगाता केंद्रा सांगाता मेळोवन प्लॅन करूंक आसा. मनसिंजर बापानो कुडियाल मंगळूर दियेसींत आनी एक कन्सर्न आसा. आमचे सिनियर सिटीजन ह्या मलगडे जायते पावटी आमी पळयता भुरगीं काही भायर आसतात आनी भुरगीं सोडून वेतात आनी आमचे मलगडे आश्रमांत आसतात. तें एक आनी आयले वार एक सर्वे आमकां सांगता मंगळुरांत ह्या एल्डरली पिपल जे कितें आसा तांकां ती ट्रीट करची रीत समाना आनी तांकां ट्रीट करचें त्या अंतूनसून मंगळुरूसू उंचल्या स्थानार आसा म्हणलें एक अपवादी आसा. ह्या विशयांत तुमी कितें सांगूंक आशितात? आवय बापायंक पळय जे या तांकां तांचो मान दी जाय, माय बापा मान दी म्हणलो उपादेस देवानच दिला आनी तो दुसऱ्या पुळयेर असो पयलो उपादेस आनी देवान तो केदींच कॅन्सल करूंक ना. तितलें मात्र न्ही, पवित्र पुस्तक म्हणटा ह्या एका उपादेस पाळिल्ल्याक धाराळ इनामां देवान जोगोवन दवरल्यांत म्हणून सिराकाच्या ग्रंथांत तिसऱ्या अध्यायांत तुमी वाचश्यात जाल्यार कोण आवय बापायंक मान दिता आनी तांची साखरी करता तो मतींत अस्कत जालो जाल्यारय, आवय बापाय मतींत अस्कत जाली जाल्यार तांची साखरी करता, देव तांचें मागणें आयकता, तांकां लांब आवक मेळटा, देव तांचीं पदकां बुक्षिता, तांच्या घरांत दिर्वीं जमयता आनी तांच्या भुरग्यांत हांवनी तांकां मान मेळटा म्हणून. देखून आवय बापायंक आमी दिवचो मान आनी तांची करची साखरी नीज जावन आमकां मस्त फायद्याचें. आनी हें देवाचें येवजन, कित्याक म्हळ्यार त्या दोगांत हांव हें म्हजें अस्तित्व आयलां जाल्ल्यान, तांचो दोगांयचो वांटो हांव जाल्ल्यान, तांचें रगत आनी मांस हांव जाल्ल्यान आवय बापायची साखरी करतना हांव म्हजीच साखरी करता म्हूण येत. आनी देखून तसल्या मनशांच्या काळजांत मस्त दादोसकाय मरण पावल्या उपरांत रडोवन फोंडा कडेन दुकांगळोवन बोबाट मारन पयलें साखरी करनासतना अशें सल्ल्यार खंडीत जावन तातूंत कांय मतीक समाधान आसचें ना. देखून आवय बापायची साखरी करची भोव गरजेचें आनी तांचो मान तांकां दिवचो, तांकां मोगान चलोवचें भोव गरजेचें. पूण मनीस कामाक लागून थोडे फावटी पयस वचो जाय पडटा. आमच्या गांवांत कामां मेळनात, कुटुंब चलोवंक पावना, पयशे एकल्यान जोडले पावनात. आनी तशें आसतना थोडे फावटी प्रायवंतांक कशें चलोवचें म्हूण आमच्या लोकांक कळीत ना आनी प्रायवंतांक भुरग्यांक चलयल्ले पर्यंत चलोवंक जायना. तांकां स्पेशल विशेश तांकां चिकित्सा जाय, तांची जोगासण करी जाय पडटा, स्पेशलिस्ट जाय आनी ताका ट्रेन तरबेतली मनशांय जाय. आनी तशें आसतना थोडे फावटी तांकां घरांत दवरूंक जायनातल्या परिस्थितीर आसतना तसल्या संगतींत ह्या खंयसर तांची शुश्रुषा बरी जाता थंयसर भुरग्यांनी थोडे फावटी दिवची पडटा, कित्याक त्या हंतार ती आसनात. तरी पूण थोडी आवय बापायची साखरीच नाका म्हणून तांकां लोटून ह्या पयस घालन तांचीं हक्कां सोरचीं आसात, आवय बापायक कितें मेळचें आसा तें आमकांच मारेकाराचें म्हणयत, मनशां मारेकाराचें. देखून म्हज्या पट्टीन एक धार्मीक वडील जावन, एक गवळी जावन, खंडीत जावन लोकांक चड आनी चड हांवें हो उलो दिवचो आवय बापायचो मान, तांचो मोग केदाळय तो जिवो दवरी जाय. कितलो चड आमी तांकां मान आनी मोग दिता गी तितलो चड आमकांय देव आमच्या गरजांत खंडीत जावन पावतलो म्हणून. मनशाचीं विविध कारणां आसात, सोशल फॅक्टर्स आसात. आतां भायल्या गांवांत पळोवंक गेल्यार मस्त आवय बापायंक तांच्या भुरग्यां सांगात रावंक नाका. हांव इटालियेंत पळयतां मस्त प्रायवंत आसात,
80 90 वर्सां जाल्लीं आसात पूण भुरग्यांक सांगता तांकां रावंक नाका ती मस्त इंडिपेंडंट आनी तशें जाल्ल्यान ही आमची संस्कृती हांगाची एक बैलगांवची संस्कृती एक थंयसर जाता तितलो वेळ तींच तांचें जिवन सरतात मागीर जायना जाल्यार तींच ओल्ड एज होम ह्या प्रायस्ता ज्या घरा वेतात आनी सोशल सेक्युरिटी आसा जाल्ल्यान तांकां जाता आमच्या गांवांत सोशल सेक्युरिटी ना तशें जाल्ल्यान आवय बापूय वाटेर पडची साद येत आसात आनी निर्गतीक जावन वळवळटात ह्या आमच्या गांवची एक परिस्थिती बेजाराची परिस्थिती सरकार ह्या दिशेन कांय करिना दिल्यार कांय थोडे दिता पूण ते खंयच्या की पावनांत ओल्ड एज पेन्शन तशें आसतना कुटुंबदारांनी आपल्या आवय बापाय पळोवचें न्हीज जावन भोव गरजेचें आनी तांकां सांबाळचें प्राय जाली आतां वजन जालें म्हणून लेखचें न्ही तुमी मंगळूर दिएसीसीच्या भायर आसल्या जाल्यारय आमी रोमांत आसल्या जाल्यारय मंगळूर दिएसीसीचो संपर्क तुमी सदां दवरनासल्यात वर्साक एक पुढचे येतल्यात पूण आतां बिस्पू जावन नियोजीत जाताना हांगासर कसले व्हडले चॅलेंजीस आसात म्हणून तुमकां भोगता या आनी एक 15 या 20 वर्सां उपरांत मंगळूर दिएसीस तुमी कशी जावन पळोवंक आशेतात एक चॅलेंज म्हाका भोगता धर्माधर्मा मदें सामरस्य हाडचें वा एका तराची संवाद कर्ण समजणी हाडची हें भोव गरजेचें कित्याक म्हळ्यार खंयच्याय धर्माक आनी एक धर्म विरोध जालें एक पंगड आनी एका पंगडा विरोध जालो जाल्यार तसो परिणाम कितें म्हणून आमच्या दोळ्यां मुखार दिसला हो एक भोव गरजेचो वांटो म्हणून येत एक महान चॅलेंज म्हज्या एकल्या धर्मान जावचें न्ही तें पूण संवाद तरातराचे आसात संवाद डायलॉग ऑफ लायफ म्हणटात जिनी असो संवाद सांगात आमी शेजारी दुसऱ्या दुसऱ्या धर्माचे सांगात रावचें आनी म्हज्याच वाड्यांत आमी पळयता आमी हिंदवा भावां कडेन मस्त मोगान आसा आमच्या खंयच्याय कार्यक्रमाक तांकां आपयता तांच्या खंयच्याय कार्यक्रमांत ती आमकां आपयतात तितलें मात्र न्ही आमच्या वाड्यांत वाड्याच्या खंयच्याय एका कार्यक्रमा वेळार तांच्या एकल्याक आमी सगळ्यां उपकारा पुरसो मनीस म्हूण ताका एक मान करता तशें जाल्ल्यान आमच्या गांवांत इतर धर्माच्यांक भोव आमच्या प्रत्येक जाण म्हज्या आमच्या फिरगजन मान आसा हांव किरां फिरगजेंत हांव नेवचो टिपूच्या काळार आमची ही गज राखली म्हणल्या खातीर चार जाण बणक्याच्या कुटुंबाच्यांक आजून पर्यंत हर एका नोव्हेंबरांत फेस्ताच्या वेळार चार गडाय दितात आनी आमी पळयता तांकां 1780 आनी 4 इसवेंत टिपून आक्रमण केल्लें आमची तवळची फिरग इगर्ज मोडूंक ताणी येता आसतना ह्या बणक्यांच्या कुटुंबाच्यांनी आमकां राखल्लें आमच्या लोकां आमची इगर्ज राखल्ली तसो उडास काडून अजून पर्यंत तांकां मान करता आनी ती आमी पुरशां वेता आसतना आमच्या सगळ्या वाटेर वाती पेटोवन आमचो सक्रामेंत व्हरता आसतना हिंदवांची ताका मान करतात आनी तशें जाल्ल्यान आमच्या गांवांत प्रत्येक जाण म्हज्या फिरगजान पळयता जाल्यार किरां फिरगजेंत हो भाऊ बांदवपणाचो संबंद अजून आसा आनी असलो भाऊ बांदवपणाचो संबंद विस्तारा जाय आनी की सगळ्यांनी प्रसार करी जाय आनी आमच्या हिंदू मुस्लीम भावां भयणींनी बरें केल्लें काम आमी उखलून दाखयचे थोड्या कडेन तें उखलून दाखयता आनी एकामेकाक गरजेक पावतात तांचे दिवळ रिपेरी करून घी तांच्या इतर धार्मीक संस्थांक कुमक करून घी या ते आमकां कुमक करून घी आसात आतां कारकोळान पळयतात एक दीस सगळें काम त्या दिसाचें हिंदू लोकूच चलोवन व्हरता तशें जाल्ल्यान आमचे हिंदू भाव भयणी थंय मस्त बरेंपण आसा मुस्लीम भाव भयणी थंय मस्त बरेंपण आसा आनी तें बरेंपण आमी उर्जीत करी जाय तें दाखोवन दिता जाल्यार तुमचें थंय इतलें बरेंपण आसा आमी सांगता वावुरग्यां म्हणून आनी तशें केल्यार हांव चिंता देवान घाल्लें बरेंपण विस्तारतलें आनी हांगासरी देवाच्या राजाची बी ओंपल्या बरी जातलें देखून तें आमकां मनशांक प्रत्येक जावन क्रिस्तांवांक एक मिसांव म्हण येत तें मिसांव हांवें दाखोवन दी जाय हांवें त्या भशेन उलय जाय आनी मात्र न्ही ताच्या सांगात काम करी जाय म्हूण म्हाका भोगता तें एक व्हरतें चॅलेंज आनी ताका एकल्याच्या धर्मान काम जावचें न्ही सांगाता घाली जाय ह्या दिशेन म्हजें काम एक कॉर्डिनेटर जावन प्रेरण दिवचें मेळचें संवाद करचो अशें म्हण हांव चिंता संवादाच्यो दुसऱ्यो रिती आसात डायलॉग ऑफ रिलिजियस एक्सपिरियन्स ऑर डायलॉग ऑफ थिओलॉजिकल डिस्कशन तसले आसात पूण ह्या एटलिस्ट डायलॉग ऑफ लायफ तें भोव गरजेचें म्हूण बघता आमी शेजार एकामेकां रावताना डेवलपमेंटा विशयांत उरल्या डेवलपमेंटा विशयांत
आतां डॅवलपमेंटा विशांत इल्लेशें दिस्ट दुसऱ्या रितीन पळयचें पडटा. आमच्या दुयेंसेंत सेंट्रलायज सिस्टम ना. आमच्या दुयेंसेंत पुरो एक सेमी ऑटॉनॉमी आसा. हर एक फिरगज ताचे सेमी ऑटॉनॉमी आसा. आनी तशें जाल्ल्यान हर एक शिक्षण संस्थे थंयसर आसा जाल्ल्यान सेंट्रलायज सिस्टम आतां धार्मिका मदें आसले तरी रिलीजियस कॉंग्रिगेशनांत आसले तसले आमच्या थंय ना दिसच्या हंता फिरगजांनी. आनी तशें आसतना हर एक फिरगज डिवलपमेंट त्या लोकल हांतर करता आसतना बिस्पा कडेन विचारता. बिस्पाची कमिटी आसा ताजे वरोवन पळयता, कौन्सल्टर्स आसा ते वरोवन पळयतात. पूण एक प्लॅन करूंक सगळ्या दीस इज ए कश्ट. देखून आतां एका फिरगजेन एक प्लॅन आनी एका फिरगजेन एक प्लॅन अशीं प्लॅन आसात. पूण त्या हांतर कसलें आमकां गरजेचें, तांची गरज कसली लोकांची तें समजून आमच्या परिसराक कसलें मुखलें मॅट आमी घेवयेत तें हर एक चिंतन करीत जाय. कित्याक म्हळ्यार पवित्र सभा एक जिवी संगत, एक जिवी काल एक सुम्याची कूडूस म्हणटा आमी ती वाडा जाय. सुम्याची कूड मरो नजो, वाडा जाय. आनी वाडा जाय जाल्यार ताका आमी मेट घे जाय. अभिरोधेची कामां एक वाट, पूण दुसऱ्यो वाटो मस्त आसा. प्रत्येक जावन जेजूची वळख आनी सुम्याचें नांव, ताजो वांजेल आनी हें बरेंपण देवान हाडिल्लें. देवूस मनीस जाला आनी मनीस जावन येवन त्या मनशा रुपांत ताणें आमकां देवाची सतान सांगल्यांत, देवाची जिणी सांगल्या, देवा बरी जावचें कशें म्हूण सांगलां, तेंय भोव गरजेचें. आनी तातूंत आंतरीक आमचें डिवलपमेंट जाता आसतना, अभिवृद्धी जाताना हांव चिंता सामाजीक आनी दुसरी इकॉनॉमीक डिवलपमेंट वा अभिवृद्धी जावंक साद आसा. मंगळूर दीस इज एक आर्च डायसीस जाय जे म्हणली सबार जाणांची आशा आसली, धार्मिकांची या लायिकांची आदल्या बिस्पाचें बिस्पांनी प्रयत्न केल्लें आसा. ह्या विशयान तुमी कांय चिंतात गी? हे धोड म्हज्या मतीक येवना. कशें केलां म्हण हांवें आयकलां, पूण गरज आसा गी म्हण म्हाका कळीत ना. ते आर्च डायसीस जाल्ल्यान कांय लाभ आसा गी वा ताचे नीज जावन म्हाका ताचे इंट्रिकसीस भितरले एडमिनिस्ट्रेटीव फायदो कितलो म्हणलो म्हाका सारको कळीत ना. कॅन अनलोंत वा तत्व शिकोवन हांव चड तातूंत म्हजी जाणवाय थोडी मितीची म्हणयात लिमीट आसा तातूंत. तशें हांवें सड ताचे भशेन आटोव करूं ना, पूण हांवें चिंत आयकलां तशें केल्यार बरें म्हणून. पूण म्हाका सकड विंगड दियेसीसचो साकार जाय जाय आनी उरले ओपोवंक जाय. थोडे कडेन एक दोन दियेसीसो सांगाता मेळोन एक आर्ची डायसीस आनी दोन ताचे आदाळतनी ताचे सफ्रगन्स म्हणटात केल्ले आसात आमच्या गांवांत नांत ते. ओके, आतां तुमी तुमची बिस्प साहेबाची दिक्षा ती खंयच्या दिसा घेवचे तयारी केल्या, या डेट अनाउंस जाल्या की कसली प्लॅन्स तुमी करून आसात, कोणाक पुरो आपोवचे आपोवच्या विशयान चिंतलां? आमी हे दोळसो एक टेंटेटीव डेट केल्या. कालच्या दिसा मिटींग आसलें आनी बिस्पाच्या घरा एक समित्यो केल्यात. त्या विशयांत सडीत माहीत खंडीत मुखल्या दिसांनी पी आर ओ या ताका कोण कम्युनिकेशनाक योग्य जाल्ली समिती आसा तें कळयतालें. पूण टेंटेटीव डेट एक 15 सप्टेंबराची रुजाय कातेद्रांत सकाळीं 9:30 म्हणून. पूण आतां ते एक जाण कॉन्सक्रेटर जाय, ते एक जाण ह्या बिस्पू जाय, एक बिस्पाक कॉन्सक्रेट करूंक, कॉन्सक्रार करूंक एक प्रमुख कॉन्सक्रार करचो आनी दोग जाण आदारी. आनी तांकां हांवें आमी आमच्या कॉन्टेक्ट करी जाय. हे दोळू आमी जावना ते कॉन्टेक्ट करूंक तांचे कडेन उलोवंक. देखून ते उलोवन जाल्या उपरांत ती ऑफिशियली एक खंडीत जावन बिसायब व्हडलें कार्यक्रम वय एक व्हडलें कार्यक्रम खंडीत प्रसार करतलो. आतां टेंटेटीव डेट 15 सोमवार दुखी साहेबचे फेस्ताचो दीस सकडांक इल्लोसो जावंसो दीस म्हूण चिंतून आमी निर्धार केला. ओके, आमच्या दैजी वर्ल्ड टेलिविजनाच्या वीक्षकांक तशेंच आमचे कार्यक्रम पळयतले सगळ्यांक तुमी खंयचो एक संदेश ह्या संदर्भार दिवंक आशितात? हें आयचें कार्यक्रम आमचें संवादाचें ह्या विशयांत एक गरजेचें कितें गे म्हळ्यार, आतां हांव एक नवो गवळी जावन ह्या दियेसीसचे आडळते हातीन घेता आसतना प्रत्येक जावन गरज आसा क्रिस्तांव भावंडांनी सांगताय जाय. आमचे कडेन कितेंय संघर्श आसा या कितेंय आमचे इंट्रस्ट दुसरे अशें म्हणून वांटे फांटे जावचे कसल्योय परिस्थिती आसल्यार
वैयक्तीक तरणाळे असले असे आसला म्हणून मोगान पयलेंच सांगून दिसय. तशें जाल्ल्यान आमी क्रिस्तांव भोंवडा एक जाले हांव जाल्यार आनी सांगत आयले हांव जाल्यार उरल्यां की एक एक आदर्श जे जोनून सांगले आसा तुमी एकामेक कसो मोग करतना तुमी सुमेस्त म्हजे शिस्त म्हणून दाखोवन दितल्यात म्हणून. आमी जर तर क्रिस्तांव एकामेकाचो मोग करता प्रत्येक जावन जेजूचे शिस्त म्हणल्या खातीर एका बावडटांत एका बरवशांत आनी एका मोगांत सकट लोकांक कळटले आमी कितलेय वांटे फांटे करूंक पळयल्यारी हळी हे सांगत आसात आनी ते एकामेका इतले लागीं सरतात की आमी कितले वांटे फांटे करून पळयता म्हळ्यार तितले ते लागीं येतात आनी लागीं आयिल्ले पळयतना आमचे तावन हेरांनी शिकयेत आनी हेरांनी खंडीत जावन बरें करूंक आमच्या सांगात हाताक हात दिवेत. देखून हांवें इतलेंच विचारचें कितेंय चड उणें आसा तिदूंक आसा म्हाकाय जर तर तुमी तिजवी जाय म्हूण भोगता जाल्यार तुमी तिदवीयेत सांगयेत म्हाका एक अपॉयंटमेंट काडून येवन मुखामुखी मेळोन फादर अशी अशी गजाल हांवें पळयल्ली आसा ही तिदवूचें बरें सारकें म्हूण दिसना वैयक्तीक तरान मेळोन पत्रांनी घालच्या बदलाक ह्या मिडियांत घालून परगट करना ते मागीर फाटीं काडूंक जायनातल्या अपप्रचार करच्या बदलाक हांवें एका फिरगजेंत आसतना एका मालगड्या मनशान म्हणलें उतर बारी म्हाका मान वतालें आनी तें म्हज्या जिवितांत हांवें उस्तुपटी जागूतान दवरलां उलयल्ल्या उतरासो गुलाम तूं उलयनातल्या उतरासो धनी तूं म्हणून. उलयल्ल्या उतरासो गुलाम तूं एक फाट उतर उलयलें तें मागीर तुवें फाटीं काडूंक जायना तूं गुलाम मागीर कितले पटी माफ माग कालेय कर तें उतर आनी एकल्याच्या काळजान रोमोन जाता. देखून जें कितें पाड आसा तें पयलें आमी सुखास त्या मनशाच्या गमनाक हाड जायी आनी प्रत्येक जावन धार्मीक वडील जावन आसच्या म्हज्या जर हांव खंडीत जावन हांव परफेक्ट न्ही संपूर्ण न्ही तिदूंक आसा जाल्यार तिदवी येत आनी तुमकां स्वागत आसा. पूण उडास एक करी जाय असोलो तिदवीत आसतना ताका चोखतो वेळ गी हें तिदवी जाय गी आतां ह्या घडी हांवें सांगत जाय गी आतां ह्या थोडो वेळ काणगी जाय गी सत हांवें आनिल्लें सोदून काडयत गी तेंय इल्लेशें तजवीज करून पळोवन जाल्या उपरांत वेचें बरें एकच फावटी उठचें न्ही कित्याक म्हळ्यार आमकां इल्लेशी प्रुडेंस म्हणटात हो प्रुडेंस म्हणलो बरो शिगूण खंयचें काम खंयच्या वेळार खंयच्या मनशा कडेन केदाळ आमी करी जाय म्हणलें चिंतून केल्यार बरें म्हूण म्हाका भोगता. ओके मनसिंजर बापान तुमी आमच्या स्टुडियोक येवन तुमचो मोलादीक वेळ आमकां आमच्या विक्षका खातीर तुमी दिला. परत एक पावटी तुमकां आमच्या दायजी वर्ल्ड माध्यम समूह संस्थेच्या तर्फेन आमच्या विक्षका तर्फेन तुमकां अभिनंदन पटयता तुमी बिस्पू जावन नियोजीत जाल्ल्या संदर्भार आनी मुखल्या तुमच्या जिणेक आमी सर्व यशस्वी मागता आनी आमचो सहकारी तुमच्या सांगात आसा म्हणून बसयता. देव बरें करूं. देव बरें करूं. ही जावन आशिल्लें एक संदर्शन नवोस्सु बिस्पू जावन नियोजीत जाल्लो मनसिंजोर बाप दोतोर पीटर पावल साल्दाना हांच्या लागीं एक कार्यक्रम. मागीर मुखल्या हप्त्यांत आनी एक विशेश कार्यक्रमा संगी आमची तुमची भेट जातली. पळयत रावा दायजी वर्ल्ड 24/7. नमस्कार.